सर फाटल्या कितले दीस जाले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ड्रायव स्टार्ट केल्लो आसा आनी तितून केबल खूब कट जाता. सो हे कितें आनी केन्ना देखून चलतलें? केबल म्हणजे दे हॅड टू ते GIS टॅगिंग बीन आसा ताका, जिओ टॅगिंग आसा तांणी केबलाक हे बीन लेबल्स बीन घालून ते कांय ना, कोणाचे केबल्स कांय कळना. प्लस अरावंड 2 वर्सां जालीं तांणी एकूय लायसन काडूंक ना. सो आमी तांकां सांगलें लायसनां काडा म्हणून. सो दे हॅव टू एप्लाय टू DOIT अँड DOIT हॅज टू सेंड द एप्लिकेशन टू अस फॉर NOC. म्हणजे आमी पळयतले मागीर सर्वे बिर्वे करतले, स्टेबिलिटी बीन पळयतले, खंयच्यान घालपाक अंडरग्रावंड ओवरहेड घालूंक मेळटाले पळयतले आनी आमी तशें दिवपाचे ते. पूण हे 2 वर्सां जाले सगळे आमचे हे रेव्हेन्यू खाता आनी कोण चोरी करता, थोड्यां कडेन लायसनात ना. इट इज अ थ्रेट टू सायबर क्रायम ऑल्सो एक्चुअली. सायबर क्रायम म्हणजे बाकीचें कितें कितें जावपाक शकता न्हय, कोणाचें हें वचपाक ते कोणाय कडेन येतात आनी कितेंय करतात. So that's why we have taken a drive to remove all those cables from it. No, but in today's world, if you don't have internet, you cannot work म्हणलेल्या भशेन. So if you have a bank, you mean if you have a bank, तुम्ही कुशीक चोरयेचे बँक दवरतले आनी चालू करतले. डू इट इन करेक्ट फॅशन. आतां तांचे एवरी वन इज टेकिंग दॅट 1,000 एकट्याच्यान 10,000 कस्टमर आहा. ते 1,000तले आमी तुका 100 रुपयाच मागता. तूं आमकां 100 रुपया दी, आमचो रेव्हेन्यू शेअर न्हय. बरें, ताका तुका कशें हें कळटलें की कोण कितें करता तें. फाल्यां तूं खंयच्यार धरतलो कोणाक, तुका तरी आधार कार्डा, तुज्या गाडयेक रजिस्ट्रेशन कित्याक जाय, नाल्यार गाडयो तश्योच सोडा मरे. आतां तुका ट्रान्सपोर्ट ना म्हणून गाडयो तश्यो सोडटलो. इंटरनेट वापरूंक जाय, इंटरनेट करूंक जाय, पूण तुवेंनूय पळोवंक जाय न्ही चोरयेचें इंटरनेट घेता काय कसलें इंटरनेट घेता तें तूं. दे शूड हें न्हय लायक दीस इज नॉट सोमालिया ऑर समथींग लायक दॅट. दीस इज यू हॅव टू फॉलो द रूल्स अँड रेग्युलेशन. मागीर ते पॉलिसीज बीन कित्याक करता तर आमी घरा दवरून पुसपाक न्हय. So, but you are talking about cyber crimes, everything. One way you have taken a drive. पण आतां कितले दीस मागीर थोडे दीस स्टार्ट जाता आनी मागीर मध्यात बंद करता, अशें कितें कशें आसतलें? बंद पडटलें 1 तारखेच्यान. यू टेल मी न्ही, तुज्या हेका आयल्यार तूं म्हाका आपय येता रे, हांव थंय येता आनी कट करून दिता तुका. हे नाल्यार म्हजे कडेन यो तूं. यू फॉलो मी अप, यू शो मी द केबल, आय विल कट इट. हांवें तें केलां न्हय. काल IT मिनिस्टरान एक मिटींगूय घेतली म्हणून अशें आयकलां. व्हेरी गुड न्हय. IT मिनिस्टरान आतां कट केलें म्हणून सगळे जाण तरी मातशे जाग्यार तरी येता सर. नाल्यार कोण 2 वर्सां कितें एक पयसो आयलो हप्तो घेतालो ताका उडो येना. तूं म्हाका सांगा हो इल्लीगल आसा जाल्यार ताका लायसन दाखोवची, नाल्यार विमील उडयतले न्हय आमी. हे हप्ते घेता म्हणून अशें जातालें. अशें आतां कोण हप्ते घेता काय कितें ते म्हणटात न्हय. इवन वेन आय वॉज टेकिंग अ मिटींग देर म्हाका ऑफर दिवपाक कितें नाका आसलें. तुका ऑफर दिवपा येयले. सो दॅट इज नॉट अ करेक्ट थिंग न्हय. दॅट इज नॉट अ करेक्ट थिंग. सो यू हॅव टू बी. आनी कोण तरी करता आसतलो म्हणून कळटा न्हय ते. एनी रिकॉर्ड डिपार्टमेंट हेज लायक बाबा हिंगा कितल्या जाणांचे कनेक्शनां केबलां आहा वो कितें आहा तुमचे कडेन तें कांयच हांवें ना. आतां कट केलो खांब्या वयले. आतां हांवें थंय तुका दाखयता थंय पळय कितले केबल. हांगा यो, 1 मिनीट यो, तुका दाखयता. कितले केबल कट केल्या. हेतूंतलो एकटो आयलो. हे पळय कितले केबल आहा पळय. हेच फक्त तुका खंयच्यान आनी ते कोणाचे आयडेंटिफाय करपाक येताले पळय. आमी पे करता. आतां म्हजे इलेक्ट्रिसिटीक हांवें BSNL कडल्यान खंयच्यान घेतला. वी आर पेईंग देम. आमी इंटरनेटाक पे करता. हय, ते इंटरनेटाचो ते दे टेक यू 1,000 रुपीज 10,000 कितले घेता. ताचे आमचो फक्त 10% शेअर सर. ओनली 10%. कसो उडयला हो पळय. कोणाक पडलेला पळय हो केबल कसो उडयला. थंय कोण आपलायता केबल. आपलो न्हय, तुजो न्हय, तुजो न्हय. कोणाचो केबल हो आतां. तूं कोणाक आतां धरतलो हे अशें डट पळय केन्ना आतां कांय ना. सो एनी रिकॉर्ड लायक कितले केबल ऑपरेटर्स हिंगा. सर केबल ऑपरेटर 4 काय 5 आसात गोंया पणजेन. हय, पणजेन म्हणजे केबल ऑपरेटर. केबल म्हणजे इंटरनेट ISP दिसतात म्हाका ते. दोज आर 4 or 5 हू आर रजिस्टर्ड. पूण बाकीचे कितलेशे चोरयां काडटात ताजे वयल्यानूच व्हरतात. बरें सबलेटिंग म्हणलेल्या भशेन. सबलेटिंगाचे सबलेटिंग आहा. आनी कोण चोरता बिडता कांय ना. कोणाच्या वयल्यान कोण चोरपाक लागले आतां. तितूंतल्यान मागीर सायबर क्रायम्स हॅकर्स आनी स्कॅम्स. हांगा बसतलो तो तुजे बँकेचे लुटतलो. तूं ताका धरतलो कसो. तुज्या हेजे वयल्यान लटत तुका पावटी मारच्यो पडल्यो. तांकां कांय ना. वायफाय झोन्स बीन आहा मरे जे IT डिपार्टमेंटान केल्ले थंय आहा पळय सगळे.
बरें हेजें कनेक्शन आतां पळय आमी इलेक्ट्रिकल बीन येता पळय सगळें घातल्या बसीचें हाजें जर लागत तुका हेका तुजें सगळें नेट बी तुजें सगळें कंप्युटर बीन वतलें मरे बरें कोणाक शॉक आयलो मेलो कोण जबाबदार पॉलिसीन आमचें कांय ना दे हॅव टू सेंड इट टू मी आय हॅव टू सी इफ इट इज फिजिबल आय वील रिजेक्ट इट कितें करता तूं रिजेक्ट केलें की गेलें तुजें कट करचें पडलें बरें तुवें कोणाक सांगून घातलें बाबा आमकां काय सांगून घालूंक ना मागीर पयलीं तुवें एप्लिकेशन दिवंक जाय आनी मागीर दाखोवंक जाय आमकां हांगासरल्यान घालता म्हणून आनी मागीर घालूंक जाय Wait, Kashinath, we know you are an engineer, electricity department as an engineer. But at the same time, we know you are a strong activist. Right. So how strict you will be in the next few days? I told you, no, till from now? 1st February, see, as per my Ma'am, Dila, knowledge, till 1st as per February. my knowledge goes, CM and everyone is supporting such things for the revenue purpose and all. They also want to be safe. कित्याक कोणाकूय कितें लागत जाल्यार तांच्या आंगार येता सो दे वील बी कित्याक ते बाकीचे अर्न करता ते बरें आमी तुका घालनाका म्हणटा तूं फॉर्मलिटीज फॉलो कर म्हणसर इतले बरें चकचकीत पणजे केला सगळें स्मार्ट सिटीन म्हणून परते तूं आतां पळय तो केबल खंय व्हरता तो पळय पळय केबल व्हरता पळय सगळें सिस्टम पळय हे अर्ले करतलो तूं तांकां खंय केबल घालता कितें खबर ना पळय सगळें काडून ते आतां घालता So from 1st February they have to apply or कितें? एप्लाय 1st फेब्रुवारी आमी सगळें काडून उडयतले येते जाल्यार हांव काडूनूच उडयतलो सगळें हां. ताणें वयल्यान व्हेलें तें हांवें अंडरस्टँड कोणा कडेन लायसनां दाखोवपाची म्हाका व्हरपाचें नाजाल्यार वी वील कट इट एंड कित्याक तांचे कांय केबलाचेर कांय रेकॉर्ड्स ना तुका दिसता रेकॉर्ड कोणा तूं केबल खंय तूं सांगूं शकता आनी येते पळय ना. मागीर तो कचरो पळय आतां तो म्हणटा हो केबल आपलो तो आतांय थोडे उलयला पळय येते पळय सगळ्याक उडयलेले आहा कोण घालता हात लायता So 1st February is an We सारकें will strict. start full-fledged drive on 1st February and we will remove everything, whatever. आणि कोणें पळय आसा लायसनां दिल्ली आसा ताणें दाखोवपाचें आपलें जियो टॅगिंग करून GIS ह्या ताका तो GIS टॅगिंग जालो वी वील डू इट अदरवायज वी वील रिमूव एवरीथींग Thank you.